मॅडम तुम्ही हांगासर हा नॉमिनेशन फॉर्म फिलअप ZP कोल्ली ग्लेन काब्रान फिलअप केला की सांगू सांगो बरें दिसता कित्याक सांग आयज आमी नॉमिनेशन हे फॉर्म भरलेले आसा आनी सगळे आमी ग्लेनाच्या फाटल्यान उबी आसा तशेंच सगळ्या लोकांक हांव मागता आमच्या ग्लेनाच्या फाटल्यान रावचें म्हणून आनी तेका बरे मतांनी तांकां वोट करून तेका हाडचो म्हणून कित्याक सांग तुमी जाणा तेका तुमी लोक तेका सगळे वळखता जाय तो सोशल कामां करता तो आनी एक बरो मनीस म्हणून ताका लोक वळखता म्हणून हांव लोकां कडेन मागता तुमी सगळ्यांनी 20 तारखेक भायर सरोन तेका वोट करून आमच्या उमेदवाराक तुमी हाडचो आनी आमचे पार्टीक तुमी जिखोवन दिवचे तशेंच आमच्या समील भाईक तुमी वळखता सो समील भाईच्या फाटल्यान तुमी रावन आमच्या कॅन्डिडेटाक तुमी हाडचो वोट करो सगळे ते 20 तारखेक तुमी सगळे जाण भायर सरा आनी आमच्या कॅन्डिडेटाक वोट करा आनी तेका जिखया आनी आमकां चडांत चड तुमचेर विश्वास आसा लोकांचेर की तुमी सगळे 20 तारखेक भायर सरोन वोट करतले म्हणून आनी आमच्या कॅन्डिडेटाक तुमी निवडून हाडटले म्हणून सो देव बरें करूं सो तुमकां कितें सांगचे दिसता ग्लेन काब्राल हो म्हाजो बरो फ्रेंड ताचो बरो इश्ट तो आमच्या कुमारजुंव कॉन्स्टिट्युशनांत आख्खे गोंयांक लागून तो एक्टिव्हिस्ट काम करता गोंयचे कितें इल्लीगल ताका तो सदांच फुडें धांवता असल्या बऱ्या भुरग्याक आमी वोटींग करून हाडूंकूच जाय बाकीचे जे कॅन्डिडेट आहा तिका तूं सगळे लोक वळखता आसतना हो ग्लेन हो बारीक समाजांत रावपी आनी बारीक लोकां वांगडा रावपी असल्या भुरग्यांक आमी एकदां तरी संदी दिवपाक जाय ताका लागून सगळे आमच्या खोल्ली जे आमकां ZPचो सगळे वोटर्सांक मागता ताका व्हडल्या 20 तारखेक व्हडल्या उमेदीन आनी बऱ्या खोशयेन भायर सरून बऱ्यो वोटी करून खूब मतांनी विजयी करचो अशें लोकां कडेन मागता मॅडम नॉमिनेशन फॉर्म फिलअप केला ग्लेन काब्रालान ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी कॉलनी तुमकां कितें सांगचे दिसता पयलीं सद्याक हांव देवा बापाक आर्गां दिता कित्याक बरे भशेन नॉमिनेशन फॉर्म भरून भायर येयले ते दुसरें म्हटल्यार म्हाका कांयच मिडियाक जावं लोकांक इतली हें पळोवन सपोर्टर पळोवन कांयच सांगपाची गरज ना कित्याक तुमी हेका ग्लेन बाबाक बरें वळखता कसले कामांनी तो इनवॉल्वमेंट दाखयलो पळय तेणें आनी दुसरी खबर म्हटल्यार ग्लेनाक हांव वळखता आनी दुसरें हांव म्हाजें सांगता हांव इलेक्शनाक बसनासलें म्हाका तेणी इलेक्शनाक बसयलें फोर्सान आनी अशें मुद्द्यार पावयलें की म्हाका ओल्ड गोवाची सरपंच जाली आयज म्हाका सरपंच म्हणपाक पासून हें जाता कित्याक ह्या भुरग्यान म्हाका फुडें काडून ती खुर्ची म्हाका तेणें दिली आनी सगळी धडपड तेणेंच बी केली सो हांव सगळे लोकां कडेन मागता 20 तारखेर फॉरेस्ट तुमी नेटान फुडें सरोन येवचें आनी हातीचेर शिक्को मारचो देव बरें करूं मॅडम तुमकां कितें सांगचें दिसता आयज ग्लेन काब्रालान ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी कोल्लीमांतल्यान फॉर्म भरला आयज आमकां सगळ्यांत खोशयेची खबर की ग्लेनाक आमी म्हाका ग्लेनाक वळखपाक 3 वर्सां पयले हेच्या पयल्यान ग्लेनाक केन्ना वळखूंक नासलेली आनी परत आमकां खूब उमेद भोगली की ग्लेनाक आमी सपोर्ट करपाचो कसो म्हणून आनी परत हेच्या फुडें आमी सगळीं ग्लेनाक सपोर्ट करतलीं आनी ग्लेनाक 20 तारखेर सगळ्या लोकांनी हांव मागता सगळ्या लोकांनी ग्लेनाक आमच्या सपोर्ट करचो आनी बरे भाशेन ताका जिखून हाडचो आनी म्हाका उमेद आहा की ग्लेन परत 100% जिखतलो म्हणून इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा